नमस्कार. 20 बेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर मार्मागोवा हाच्या फाउंडेशन स्टोनाच्या कार्यक्रमाक आमी हांगासर आसा. आमच्या मदीं आसात आरोग्य मंत्री बाब विश्वजीत राणे, राज्यसभेचे खासदार बाब सदानंद तानवडे, GSIDCचे चेअरपर्सन बाब मायकल लोबो, तुमचे आमदार बाब संकल्प आमोणकर, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे GSIDC बाकीचे सगळे पदाधिकारी, कावन्सिलर म्हणजे मित्र बाब दीपक आणि बाकी सगळे जाण, समोर आशिल्ले उपस्थित म्हणजे मोगाळ भाव आनी भयणांनो, आमी फाउंडेशन स्टोन घालपा खातीर आज हांगासर आसा. म्हणजे जुलय 2026 आमी फाउंडेशन स्टोन घालता. 15 ऑगस्ट 2027 हाजें इनॉग्रेशन आमी करतले. कितले जाण येतले ते हात वयर करात. आमी जितके व्यासपीठाचेर आसा तितकेय जाण परत ह्या इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक येतले हे तुमकां हांव सामकें ठामपणे सांगता. तुमी येतले काय ना? हय काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की वंदे. भारतीय जनता पार्टीचा मोदी जी आप आगे बढ़ो. कारगिल दिनाचा मोदी जी आप आगे बढ़ो. हांवें कित्याक सांगलें, हे सगळें कितें जें जाता तें फक्त मोदीजीच्या आशिर्वादात जाता. अदरवायज हें आमकां करप पॉसिबलूच नाशिल्लें. डबल इंजिनचें सरकार अस्तित्वात आसा म्हणून आमी येदो व्हडलो विकास करपाक शकता. म्हाका दिसता अशें 8 किलोमिटराचेर वेगळी PHC करप, तशी तुमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर म्हणजे आतां आमी सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान कन्वर्ट केला चिखली हांगासल्यान सारके 8 ते 9 किलोमिटर आसतलें. हाज्या पलीकडे आनी म्हणजे 8 ते 9 किलोमिटराच्या डिस्टन्सात तुमी देशात खंयसरूच वचून पळयशात जाल्यार इतक्या कमी जागेत दुसरी PHC जायना. जाता ती कित्या खातीर जाली? कोणा खातीर जाली? तुमच्या खातीर जाली. संकल्प ही सेकंडरी. ओके, तो तुमच्या खातीर झगडला म्हणून तुमच्या खातीर जाली. तुमच्या खातीर तेणी करून घेतली. त्या खातीर ताचें अभिनंदन करात. खूब जाण आमदार जाले, खूब जाण मंत्री जाले, बट तुमची कोणाक चिंता नासली. चिंता कोणाची असली? स्वताचीच असली. कोणाची असली? स्वताची असली. विजन आसचें पडटा, फोकस विजन आसचें पडटा. पीपल फर्स्ट. आपले लोक पयलीं, आपूण मागीर. म्हाका कसलीच चिंता ना. तो भाशण करतना म्हाका उठून जाल्लें, मातसो राव आतां बस म्हणून, घाम खूब येयला तुका, खर्चाता तूं म्हणून. बरें जालें मायक मातसो वेळ बंद जालो. तो मातसो वेळ श्वास घेवपाक शकलो. हांव खोटें सांगना. अरे लोकांचें काम करचें, आपली काळजी घेवची. हांव सांगता ताका, कारण लॉंग टर्म तुका काम करपाक जाय. काय चिंता करूं नाका, सगळे लोक तुज्या वांगडा आसा. हांवें कित्याक सांगलें, ल्हानशा 4.5 वर्साच्या टेन्युअरात तेणी केल्ली कामां तुमी वाचून दाखयली. फाटल्या 15 वर्साच्या कार्यकाळात सुद्धा अशा पद्धतीची कामकाज खूब जाण करूंक शकूंक ना. तितकी कामां ह्या मार्मागोवा मतदारसंघातल्या लोकां खातीर ताणें केल्या म्हणून ताजें हांव अभिनंदन करता. आयज 26 कोटी रुपया स्पेंड करून आमी प्रायमरी हेल्थ सेंटरचो फाउंडेशन स्टोन घालता. ताका एक्सपर्टायट करून बाब विश्वजीत राणे आरोग्य मंत्री हांच्यांनी बी ताका फटाफट तांच्यांनी फायल क्लियर केली. जागो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रींतल्यान ताणें ट्रान्सफर केलो आनी PHC खातीर दिलो. कित्या खातीर? संकल्पाची तळमळ लोकां खातीर ताणें पळयली आनी ठरयलें की आमकां अर्बन डेव्हलपमेंटाक आनी वेगळो जागो नाका, तो PHCक दिवचो म्हणून दिली. आनी हे प्रायमरी हेल्थ सेंटर हांव बऱ्याच जाणांक सांगता, फक्त बरें ना जाल्यार ट्रिटमेंट घेवपा खातीर न्ही, बरो ना केन्नाच जावचो न्ही, म्हणजे प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर चेकअप. जे लोक बरे ना ताका ट्रिटमेंट जातलीच. जो कोणाक बारीकशे मायनर सर्जरी करपा जाय ताका करतलेच. जाणटेले कोण आसा तांकांय ट्रिटमेंट जातली.
बट जेका आमी प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर चेकअप जे म्हणटा, वेलनेस ट्रिटमेंट जी म्हणटा ती आता आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरांनी सुरवात जाल्या. आयुष डॉक्टर परत आसा तशें न्यूट्रिशियन, फिजिओथेरपिस्ट ह्या सारकिले कन्सल्टंट जे तुमकां टायम टू टायम मार्गदर्शन करतले. आणि जाणटेल्यांक म्हणजे बाब विश्वजीत राणे जे आत्तां सांगतालो ताजें तर म्हणणें की सगळ्या लोकांक जे जाणटेल्या तांकां घरात कडेन वचून ट्रिटमेंट दिवची, कोण पॅरलायसीस जाल्या घरात कडेन वचून ट्रिटमेंट दिवची, ती खरीखर बरी संकल्पना. कारण लोकांक विच इज नॉट एफोर्डेबल. एखादो फिजिओथेरपिस्टाची पर सिटींग फीस इज नॉट लेस दॅन 2000 रुपीज, नॉट लेस दॅन. पण आमची फुडली संकल्पना ती आसा की एखादो जर पॅरलायज जालो आसत जाल्यार तो परत एकदा सारको जावचो, हाज्या खातीर ह्यो ट्रिटमेंट आसा. बट बेजीक तुमच्या सगळ्यांच्या लक्षात उरपाक जाय म्हणून हांव सांगता, DDSSY कार्ड कितल्या जाणां कडेन आहा? दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा कार्ड हात वयर करा. थोड्या जाणां कडेन ना, थोड्या जाणांक कळोंक ना कार्ड कितें तें. ते कार्ड करपाक तुमकां पयशे लागोंक ना. त्या कार्डाची किंमत 4 लाख रुपया आणि 6 लाख रुपया. कितले? 4 लाख आणि 6 लाख. हाल्लीच आमी दोगांयनी मेळोन ते 2.5 लाख आणि 4 लाख असले ते 4 लाख रुपया आणि 6 लाख रुपया केला. हे कित्याक? तुम्ही बांबोळे वचत जाल्यार तुमकां बांबोळे फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रिटमेंट मेळटली. बट तेच जर तुम्ही फाल्यां मणिपाल हॉस्पिटलांत वचत आणि एपेंडिसेक्टॉमी केली थंयसरूय बी तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रिटमेंट मेळटली. सरकाराचे कार्ड दाखोवपाचें. ते पयशे कोण फारीक करता? हांव फारीक करता सरकार म्हणून. वर्साक जवळपास 70 कोटी रुपया आमी लोकांच्या ट्रिटमेंटाचेर DDSSY कार्डाचेर मोडटा. बऱ्याच जाणांक हें कळना. युनिवर्सल मेडिकल एम दिवपाचें काम फक्त गोंय सरकारान केलां. जाल्यार तुमी म्हणटले जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा ताका फुकट ट्रिटमेंट मेळटा. बट जो गव्हर्मेंट सर्वंट ना तेकाय बी फुकट ट्रिटमेंट दिवपाचें काम म्हजें सरकार दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा कार्ड ह्या कार्डाच्या मार्फत करता. हाज्या व्यतिरिक्त आमी पळयता की जायत्यो स्किमी, जायत्यो योजना म्हणजे संकल्पान ह्या मतदारसंघांतल्यान कितें फायदो ह्या सरकाराचो जाव येता हो तुमकां पुराय रित्या एक्सप्लेन केलो. जावं तें म्हजें घर, जावं तो म्हजो फ्लॅट किंवा रेग्युलरायज करपाचें आसतलें, दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसतली, लाडली लक्ष्मी योजना आसतली, CM स्कॉलरशीप योजना आसतली, सिंगल पोर्टलाचेर आमच्या भुरग्यांची फीस आमकां परत मेळटा. अश्यो विविध योजना आमी सरकाराच्या मार्फत. मागीर फ्री टॉयलेट आसतलें, फ्री घर आसतलें. म्हणजे विचार करात की जो कोणी विचारूय केन्ना करूंक नासलो अशा पद्दतीच्यो योजना सगळ्या लोकांच्या पर्यंत पावोवपाचें काम म्हज्या सरकारान हे सातत्यात केलां. आनी हेंय सांगता हांव परत, आमी खंयसर जाती भेद करूंक ना, आमी खंयसर धर्मभेद करूंक ना. आमच्या सरकारात सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास ह्या तत्वाचेर काम केलां. आमी खंयची स्कीम दिता आसतना तूं हिंदू, तो कॅथलीक, तो मुस्लीम म्हणून कोणी पळोवंक ना. किंवा हो गरीब, तो श्रीमंत, तो OBC, तो ST, तो SC म्हणून केन्ना पळोवंक ना. सरसकट सगळ्या खातीर सगळ्यो योजना दिवपाचें काम आमच्या सरकारात केलां. आनी म्हणून तर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता आसतना माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचो ह्या मतदारसंघाचेर तसो व्हडलो आशिर्वाद आसा म्हणपाक जाय. कारण सगळो आमी पळयता की खूब मोठ्या प्रमाणात पयलीं ट्रान्सपोर्ट म्हणजे जे तुमकां कंजेशन जातालें गाडयांचो ताका फ्लायओव्हर करून त्यो डायरेक्ट वचपाचें काम हे ह्या मतदारसंघात केलें. पोल्युशन उणें करपाचें काम ह्या मतदारसंघातले खूब मोठ्या प्रमाणात ह्या सरकाराच्या कार्यकाळात जालां. जायते जाण टिका करपाक आसतले, आपल्या कडेन जमूंक ना ते चड टिका करतात. कारण आतां जें काम केलां हें स्पश्ट दृश्टीन पळोवपाची गरज आसा. कारण म्हाका खबर आहा म्हणजे संकल्पात व्हिजन दवरून ज्या पद्दतीत आणि फोकस करून इंडिव्हिज्युअल रित्या सामाजिक कामां तर सातत्यात त्यांनी केल्या, सार्वजनिक कामाचेर तर त्यांनी कंप्लिटली भर दिला. बट एखाद्याचें वैयक्तीक काम सुद्दां जर कितें करपाक जाय आसत जाल्यार ते पर्सनल लेवलाचेर फॉलोअप करून करपाचें काम तो सातत्यात करता. सिवरेज कॉर्पोरेशनचो चेअरमॅन जाल्या उपरांत गोंयभरचे सिवरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें करता आसतना
आपल्या मतदारसंघातली सिवरेज खूप मोठ्या प्रमाणात, कारण लोकांक आता प्रॉब्लेम फेस जाता आणि विशेष करून म्हणजे आत्ता हांव दिपकाच्या बरोबर त्या सांकवाळ पंचायतीन गेल्लो, थंयसर तर लोकांची सिवेज उदक जिरज ना, पण ह्या लोकांक म्हणजे आमी म्हणटा तशेंच सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट बांदपाची गरज आसा, तुमचो आसलेलो लायन रिप्लेसमेंट करपाची गरज आसा, प्लांट रिनोवेट करपाची गरज आसा, तेंय काम देगीत ताणें हातांत घेतलां. म्हणजे विचार करात, फुडल्या 25 वर्सांक तुमच्या मतदारसंघाची काळजी घेवपी इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या कार्यकाळात तयार जाता. हांवें कित्याक सांगता, आमी शॉर्ट टर्मा खातीर विचार करिना. कदाचित आत्ता जे आमचे भुरगे 20 वर्साचे आहा ताका फुडली जेन्ना 45 वर्सां जातली तेन्ना सुद्धा ह्या मतदारसंघातले इन्फ्रास्ट्रक्चर कशा पद्दतीन जाय ताजो फावंडेशन स्टोन आतां घालप, ते प्रोजेक्ट आतां कंप्लीट करप, हे काम सातत्यात आमच्या सरकारात केलां. आनी म्हणून तर हांव तुमकां मुद्दामून सांगपाक आयलां, कारण ह्या PHCचो आमी फावंडेशन स्टोन न्ही म्हणजे कोणीय पळयत जाल्यार म्हणटलो आज इनॉग्रेशन आसा काय कितें, येदो व्हडलो क्रावड जमला. म्हणून हांवें सहज हांव राज्यसभा खासदाराक सांगतालो की आज जर म्हटल्यार जवळपास 3000+ क्रावड आसा जाल्यार म्हाका दिसता इनॉग्रेशनाक 6000च्या पेक्षा चड लोक ह्या इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक सगळे जाण उपस्थित रावतले हाची म्हाका खात्री आसा. आमच्या सरकार हे सातत्यात ह्युमन रिसोर्स डेव्हलप करपाचें काम आमच्या सरकारात सातत्यात केलां. तुम्ही जर फाटल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळात जर काढून पळयशात, गोंयांत नवीन इन्स्टिट्यूशन सुरू करपाचें, नवीन युनिव्हर्सिटी सुरू करपाचें काम नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिव्हर्सिटी आसतली किंवा नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट आसतली, मेडिकल कॉलेजीचे सीट वाडोवपाचे आसतले किंवा आर्किटेक्चर कॉलेजीन पोस्ट ग्रॅज्युएशनचे सीट सुरू करपाचे आसतले किंवा ITयात आमच्या नवीन कोर्सीस सुरू करपाचे आसतले. हे आमी कित्याक करता? आयच्या तरणाट्या खातीर, ज्या तरणाटे जांकां आमी झेन झी म्हणटा 18 वर्साचे भुरगे, हांचो फ्युचर आमी पळयता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां विजन आसा म्हणून तेंच्यांनी न्यू एड्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट केली, म्हणून तेंच्यांनी स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री ही नव्यान सुरवात केली. तांकां चिंता आसा आमच्या देशांतल्या भुरग्यांची आनी म्हणून म्हणजे एप्रेंटिसशीप सारकिलो नवीन प्रोग्राम काडून एक्सपिरियन्स तांकां दिवचेलें हें काम आमच्या सरकारात सुरवात केलें. आनी ताकाच लागून म्हणजे आमी जाका म्हणटा की अशा पद्दतीचे नवीन कोर्सीस तुम्ही स्टार्टअप इंडिया आसतले, स्टँडअप इंडिया आसतले, म्हणजे ह्यो पॉलिसीज सुरवात केल्यो जेणे करून ताका नवीन रोजगाराच्यो संधी ह्यो आमच्या देशात आनीक आनीक नवीन नवीन तयार जातल्यो. आमी गोंयांतूय बी कमी दवरूंक ना. तुम्ही पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत पळयशात, गव्हर्मेंट कॉलेजी आसतल्यो, प्रायवेट कॉलेजी आसतल्यो, ह्या हातूंतल्यान आमचे नवीन भुरगे शिकून फुडें येतले आनी तांकां नवीन संधी गोंयांत, भारत देशात आनी जगाच्या फाटीचेर मेळपा खातीर अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली आमच्या सरकारात जायते फावटी जायत्यो गजाली केल्या आनी त्योच करपा खातीर आमचें सरकार हें सदांच वावुरता. आनी म्हणून तर म्हणजे फाटल्या 12 ते 13 वर्साच्या कार्यकाळात देशात जो विकास सांगनाशिल्लो तो विकास सगळ्या सेक्टरात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या कार्यकाळात जाला. आनी म्हणून हो कार्यकाळात जाता आसतना आमी एक आर्थीक महासत्ता म्हणून जगाच्या फाटीचेर येवपाक लागलेले आसा. मोदीजीची ग्लोबल लिडरशीप वाडपाक लागलेली आसा आनी ताकाच लागून काही अशा पद्दतीचे आमी म्हणटा तशें म्हणजे फॉरेन कंट्रींतले काही लोक ह्या सत्ता ह्या देशात वावुरपाक लागल्या. कित्या खातीर? कारण त्या पद्दतीत मोदीजीची महासत्ता, आर्थीक महासत्ता जी वाडपाक लागल्या ती थोड्या लोकांच्यान पळोवन नजो म्हणून करपाक लागलेले आसा. पण आमकां विश्वास आसा ह्या गोंयच्या जनतेक आनी ह्या भारत सरकारांतल्या पुराय लोकांचो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचेर विश्वास आसा की ज्या पद्दतीची डेव्हलपमेंट की स्वतंत्र जाल्या उपरांत 50 वर्सां करूंक शकूंक नासले ते आपल्या 12 वर्साच्या कार्यकाळात तांच्यांनी ह्या देशात इन्फ्रास्ट्रक्चरूय डेव्हलप केला आनी तांच्यांनी ह्या देशात ह्युमन रिसोर्स म्हणजे भुरग्यां खातीर वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो डेव्हलप केल्यात. आनी म्हणून तर म्हणजे आयज सुद्धा पुराय देशभरातले लोक हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या विचारांशी सहमत आसात. तांचो विचार फुडें व्हरपाक सातत्यात लोक काम करीत आसा. हय, कोण तरी येता खंयच्या तरी एखादे म्हणजे बारीकसो विशय घेवन फुडें येता आसत, पण म्हाका दिसता की माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचो पुराय म्हणजे जगभर चलपी तेचें काम जर पळयत जाल्यार देशाक महासत्ता केल्या शिवाय रावचें ना. आनी म्हणून तर आमी सगळ्या जाणांनी की हय
डबल इंजिनचे सरकार परत हाडपा खातीर गोंयांतलो विकास अशाच पद्दतीत डबल इंजिनान तो फुडें वचपा खातीर तुमचो सगळ्यांची साथ, तुमचो सगळ्यांचो मोग हो भारतीय जनता पार्टी खातीर जाय, आमकां सगळ्या खातीर जाय. आनी म्हणून हांव आयच्या दिसा तुमकां परत एकदा उलो मारता की तुमचो सगळ्यांचो साथ, तुमचो सगळ्यांचो मोग हो आमच्या खातीर आसतलो हाचो हांव विश्वास व्यक्त करता. आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार परत एकदा म्हज्या बरोबर भारत माता की, नरेंद्र मोदी जी आप आगे बढ़ो, वंदे भारतीय जनता पार्टीचा खूप खूप धन्यवाद. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.